म्हाका मजा दिसता बुलबुलांची की ते आतां अजुनूय भिजूनय बी तांची आतां हें चालू आसा पीर म्हाका म्हणजे खरीच मजा दिसता की हो आतां इतलो भिजून ह्या पावसान तो आतां म्हाका दिसता तल्लीन जावन कितें गायता कळना 7 वरांचेर सूर्य अस्ताक गेलो तरी तो बुलबूल आतां आसा तो रेड व्हेंटेड बुलबूल म्हणटात ताका तो बाबडो आपलो थंय बसून तो भिजता तो आनीक तो कितें तरी गायता ताका कितें तरी सांगपाचें आसा अशें दिसता पूण आमी तांची भास मोकळो तो पीक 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 कितें करीत आसता सकाळचो तो येवन हांगा बसता म्हज्या मुखार आनी तो कितें कितें सांगत आसता म्हाका आनी आतां तो भुकेलो आसतलो तो कित्याक आतां तांकां खावड कमी मेळटा तशी थोड्या दिसांनी तांकां कीड बीड मेळटली कित्याक मागीर पिट्टोळ बिट्टोळ तयार जावपाक लागतात आनी ते पिट्टोळ खूब खातात मागीर ते कुसाच्यो किडी बिडी पूण सद्या तरी परिस्थिती ना आतांय आमकां पळोवपाक मेळटा की आतां पावसाचो आस्वाद आमची भुरगीं तरणाटीं सगळीं घेतात सत्रे भितर भायर काडले लोकांनी कांय दीस नाशिल्ल्यो त्यो आनी आतां बऱ्या पद्दतीन आतां ती वापरतात लोक पूण ह्या बुलबुलाची म्हाका मजा दिसता की ह्या बुलबुलान खरोखरच आज चड इंट्रस्ट घेतला म्हाका इतले दीस आतां एकूय बर्ड हांगा दिसूंक ना एकूय सुकणें दिसूंक नाशिल्लें खंय गेल्लें तेंच कळना जालें पूण आज 12 तारखेक ताका एक उगडास जालो आज बसून हांगा ह्याचेर रुमडाचेर आमी कितें तरी गावया म्हणून तो गायत आहा आतां बुलबूल